आयज पत्रादेवी ते करासवाड्या पावत जे एक्सिडंट जाल्या ते आयज सांगता सोय ना अशें जाल्लें आहा आनी हितूर आमचे लोकलय भरपूरशे भितर डेड जाल्ले आहात. आयज लोकलांचे सुद्दां तेंच्यांनी काय सर्विसी सर्वीस रोड दवरून अशी वेवस्था केल्ली ना. आयज हे फुडें अशेंच एक्सिडंट वाडत रावतले, लोक वस्ती वाडटली, गाडयो वाडटले. हेचेर तेंच्यांनी कितें प्रोविजन केलां की ना हें कांयच कोणाक खबर ना. आयज कॉन्ट्रॅक्टर आपल्याक मन मानी जाय तशें डायवर्ट रस्ते करून दवरता, तेका शायन बोर्ड लायना, कितें ना. तेका लागून हो आयज तोरशा पयर जाला एक्सिडंट हो हेज्या एम you are एक कंपनीक लागून जे कॉन्ट्रॅक्टराची बेशिस्तेपणान हो एक्सिडंट व्हडलो जाल्लो आहा. मेन म्हटल्यार एम व्ही are company आसा, त्या एम व्ही are कंपनीन अगदी बेजबाबदारपणे ह्या रस्त्याचें काम चलयल्लें आसा. जें कितें काम कंप्लीट जाल्लेलें आसा त्या कामाची क्वॉलिटी आमकां दिसता. रस्त्याक लेवल ना. रस्त्यो जर आमी रस्त्या वयल्यो गाडयो जर आमी 80-100 स्पिडीन जर येयल्यो जाल्यार गाडयो हालतात आनी गाडयो रस्त्या भायर वचपाची खूब हांगा संभावना आसा. ह्या एम व्ही are कंपनीक कोणूच जाप विचारना विचारिना. एम व्ही are company आहा ती कोणाकूच भियना. सरकारी अधिकारी आसतले, सरकारी आमदार, मंत्री आनी मुख्यमंत्री पासून हांगा येवन गेले, इन्स्पेक्शन करून गेले, पूण एम व्ही are company आसा ते आपलो हो जो काम करपाचो जो कितें ती पद्दत आसा ती पद्दत सोडिना. जें प्लॅनिंग आसूंक जाय ह्या रस्त्या बद्दल सुरवाती पासून, ते प्लॅनिंगान सुद्दां हांगा खूब त्रुटी उरलेले आसा अशें म्हाका दिसता. धारगळ दोन खांब उड्डाण पूल हो जर विशय सद्या खूब गाजता. दोन खांब जंक्शन जें आसा धारगळ, तें आख्खो जो परिसर आसा तो दोन भागान डिवायड करता. एका वाटेन आसा शिरगाळ, आराबो, तुयें, पार्शें, हरमल, केरी, चोपडें, मांद्रें हे सगळे गांव आसात, तर दुसऱ्या वाटेन आसा देऊळवाडो, चिचोलो, दाडाचेवाडी, नागझर, वजरे, हळण, तळण, कासारवर्णे, इब्रामपूर, वारखंड ह्यो सगळे गांव. चडशे एक्सिडंट फेटल जाल्ले आसात. आतां हे पेडणचे जंक्शनार आमी लास्ट वन इयर आमचो जो आयुश मंत्री ऑनरेबल श्रीपाद भाऊ नायक तेजे कडेन आमी रिप्रेजेंटेशन केल्लें की हांगा फ्लायओवर जावपाचो म्हणून. तशेंच आमी कॉपी सीएमाक दिल्ली, पीडब्ल्यूडी रोड जायते डिपार्टमेंटांनी आमी कॉपीज दिल्ले. मागीर आमच्या रिप्रेजेंटेशनान तेंच्यांनी हांगा जंक्शन केलें, बट आमची मागणी आशिल्ली की हांगा फ्लायओवर जावपाचें, कारण right side of the road तुमी पळयलें जाल्यार डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल आसा, तशी कांयशी स्कुल्स आसा आनी लेफ्ट सायडीक हांगा पेडेम ग्रावंड आसा. सो स्कुलाच्यो तशेंच सकाळच्या टायमार पळयलें जाल्यार हांगा ट्राफीक जॅम आसता. तुमी जर खंयच्याय पीडब्ल्यूडीन वचून विचारशात न्ही, जेन्ना रस्तो चलता, काम चलता जाल्यार ताका स्टँडर्ड खंयचो लागता, जाल्यार ताका म्हाका इतली गॅरंटी आसा की गोंयार 9 पीडब्ल्यूडीची रोड्साची डिविजन आसा, 6 रोड्स आनी 3 हायवे. म्हाका इतली तुमकां हांव खात्रीपुर्वक सांगता की त्या इंजिनियरांक तो आयआरसी कोड खंयचो तो खबर आसपाना. मोस्ट ऑफ the इंजिनियरांक खबर आसपाना. तुमी धारगळीन वचून पळयशात जाल्यार अशें तुमकां कांय दिसपाना. फक्त धारगळीनूच न्ही, तर तुमी एम व्ही आराच्या खंयचेय सायडीर गेले जाल्यार तुमकां अशें कांय दिसचें ना. आनी ज्यो तेणी सायनेजीस पत्रादेवी टू बांबोळे ज्यो लायिल्ल्यो आसा permanent signages as per IRC 67, त्योवूय IRC 67 प्रमाणे ना.